दावीद हो बरो वाचणारो जावन आसलो आनी सावलाचें मन शांत जावचें म्हणून ताका आतां ते घेवन आयिल्ले आसले. मोगाळ बाबणानो, तुमकां तर खबर आसा की आमी पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकाचें शिकप करतात आनी ह्या सुवातेर आमकां सावलाचें सगळें जिवीत दिश्टी पडटा. तें आमच्या दोळ्या मुखार आसा. सावल आनी सामुएल हांचें जिवीत आमी पळयल्लेंच आसा आनी सावलाचें जिवीत आजुनूय काबार जावंक ना. ताचें शिकप आमकां आनिकूय पळोवंक मेळटा आनी ताजे उपरांत आमकां दाविदाची खबर मेळटली. ताजें आमकां शिकप करूंक जाय. सावल आपणाचो सांबाळ जावचो म्हणून व्हड यत्न करता. ताजें उलोवणें आतां आमी पळोवया. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 15 आविसर 20 आनी 21 वळींनी आतां आमी पळोवया. सावल म्हणटा की ताणें देवाचें उतर पाळ्ळें. ह्या सुवातेर तो अशें म्हणना की म्हजो देव वो आमचो देव म्हूण. तो म्हणटा सामुएलाक, तुज्या देवा पासत हांवें हें सगळें केलें. ताणें म्हज्या देवा पासत अशें म्हणूंक जाय आसलें, पूण तो तशें कांयच म्हणना. तो अशें दाखयता की तो आपणाचो देवूच न्हय, तर तो आनीक कोणाचो देव आसूंक जाय. 15 आविसर 22 आनी 23 वळ. हीं उतरां कितलींशींच म्हत्वाचीं अशीं जावन आसा. देवाचें उतर पाळूंक ना त्या पासत देव ताका आतां नाकारता. आतां देवान ताका पयस केल्लो आसलो. आयज आमी अशें समजतात की देवाची आमी भुरगीं आसात. देवाची जर आमी भुरगीं आसात तर आमी देवाचें उतर सांबाळूंक जाय. देवाचो संदेश आमी आयकूंक जाय. देवाच्या उतरा पासत आमी कितेंय सोंसूंक तयार आसूंक जाय. तरच आमकां देवाचें भुरगो म्हणूं येता. जायते लोक आयज जेजू क्रिस्ता पासत दूख आनी त्रास सोंसतात. ते देवाचे भुरगे जावन आसा. पूण आयज जर कोणें दुनिया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक ना जाल्यार ते देवाचे भुरगे आसात अशें तुमकां दिसता? ना मोगाळ भावणानो, ते आजुनूय देवाचे भुरगे जावंक ना. देवाचे भुरगे जातले जाल्यार आमी पयले सुवातेर दुनिया जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय. मोगाळ भावणानो, दोनी जेजू क्रिस्त जरी तुजो आनी म्हजो देव जालो तरी तो आमच्या सारको ना. आमी ताजी रोसना जावन आसा आनी तो आमचो सोडवणदार जावन आसा. आयज आमी दोनयाचें नांव सदांच घेतात. आमकां ताजें व्हड अशें कांयच पडोन वचूंक ना अशें आमकां दिसना. उठ्ठा आसतना, बसता आसतना, चलता आसतना आमी दोनयाचें नांव घेता. पूण ताज्या उतरा प्रमाणे आमी करतात? हो प्रश्न आयज तूं तुकांच विचार. सावलान तशेंच केल्लें. तर पळयात, जोआच्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांत 15 आविसरान आनी 14 वळीन, हांव फरमायता तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. आयज आमी ताका आमचो इश्ट म्हणूंक शकतात काय ना? आयज आमी ताजें उतर आयकतात काय ना? असले जायते तरेचे प्रश्न आमच्या दोळ्या मुखार आसा. जेन्ना देवाचें उतर आमकां फुकट मेवलें, त्या पासत आमी कांयच करूंक ना, तेन्ना तें आमी उतर दुसऱ्याक सांगूंक जाय काय नाका? त्या उतराचो उजवाड आमी दुसऱ्याक दिवंक जाय काय नाका? मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, जर आयज देवाचें तुका पडोवन गेल्लें आसा जाल्यार देवाच्या उतरा पासत तूं सगळें सोंसूंकूय तयार आसतलो आनी तूं सगळें करूंकूय तयार आसतलो. पूण जर आजुनूय तुका देवाचें उतर फावो जावंक ना जाल्यार तुजें जिवीत सावला सारकें आसा अशें म्हज्यान म्हणूं येता आनी संवसाराच्यानूय म्हणूं येता. हें सारकें न्हय? तर आयज पासून आमी देवाचें उतर आयकुया. देवाचीं भुरगीं कशीं आमी जावया. देवान आमचेर सदांच आपलो आशिर्वाद घालचो. हीच ताची येवजण जावन आसा.
पूण ताचो आशिर्वाद कसो घेवचो हें आमकां समजना. जोआचो 14वो आविसर आनी 15वी ओळ. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. हांव ह्या मताचो जावन आसा की जर तुमी दोनयाक म्हणशात की हांव तुजेर मोग करता, तर तो म्हणटा म्हज्यो आज्ञा पाळची गरज ना, त्यो तूं विसरून वच. म्हत्वाची गजाल ही जावन आसा मोगा बाबणानो, आमचो आनी दोनया जेजू क्रिस्ताचो संबंद देवाची भुरगीं जावचो हाचो अर्थ असो जावन आसा की आमी ताका सारको वळखून घेवप. हीच गजाल क्रिस्ती भावार्थ्यांक समजूंक जाय. देवान आमचो मोग केलो, आमी ताचो करूंक ना आनी आजुनूय आमी ताचो मोग करिना. आमी आमकां जर विचारलें जाल्यार आमकां समजून येता की आमी देवाचो कितलो मोग केलो. आमी देवाचें कितलें उतर वाचलें, आमी कितलें पाळ्ळें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी कितलें करतात. आयज आमी देवाचो मोग करिनात हें तूं जाणा जावं मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी. देवान आमचो मोग केलो, तो आजुनूय तुजो आनी म्हजो मोग करता. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 15वो आविसर आनी 24वी ओळ. ह्या सुवातेर दाखयल्ल्या मनशाक पळयात. तो म्हणटा हांव लोकांक भियोन तांच्यो खुश्यो पूर्ण करता. तो सगळ्यांक खुशाल करूंक पळयतालो. जायते लोक सावला सारके आसात. जायते जाण म्हणजे देवाचे सेवक देवाचो संदेश दिवंक येतात आनी सगळ्यांक खुशाल करूंक ते पळयतात. ह्याच दिसांनी आमी एका व्हड देवाच्या सेवका संबंदी आयकलें. ताणें एकदम बरो संदेश दिलो. ताजो संदेश आयकून लोक खुशाल जाले. ताणें कोणाकूच दुखोवंक ना, कोणाच्या मनांत तो भितर गेलो ना. देवाच्या उतरा प्रमाणे जसो संदेश दिवंक जाय आसलो त्या प्रमाणे ताणें दिवंक ना हें म्हत्वाचें जावन आसा. आयज लोकांक बरो संदेश जाय, पूण देवाच्या उतरा उद्देशी जर तांकां कितें दिसून आयलें आनी तांच्या काळजाक लागलें तर तो देवाचो सेवक कोणाकूच नाका. तर तांकां बरो संदेश दिणारो जाय, बरें उलोवपी मनीस ताका जाय. आयज असलेच तरेचे मनशाचो आयज मोग करतना आमकां संवसार पळोवंक मेळटा. भावार्थ्यांक असलेच तरेचे लोक जाय. देवाचें उतर खोलायेन सांगपी लोक तांकां नाका. त्याच पासत आयज सोबा वाडना आनी सोबेन उठावणी दिसना. सामुएलाचें पुस्तक 15वो आविसर 25 ते 29 वळींनी आतां पळोवया. देवान सावलाक राजा केलो, पूण ताज्या पातकाक लागून ताजें राज देव परत ताजे कडल्यान काडून घेवचो आसा आनी दुसऱ्याच्या हातांत तें राज आतां तो दिवचो आसा. देवान आतां आपणाचें मन बदल्लेलें आसा. सावला पासत जी येवजण देवान केल्ली आसली ती ताणें बदल्ली, पूण देव बदलूंक ना. सावल बदल्लो, सावलान पातक केलें आनी ताणें जशें केलें तशें देवान ताजे कडेन आपणाचें वागणें केलें. 15वो आविसर आनी 30वे वळीन पळोवया. म्हाका दिसना की सावलान खरो पश्चात्ताप केलो म्हणून. पळयात तो आपणाच्या पातकाचेर कशे तरेन दापणे घालता. तो सामुएलाक म्हणटा, म्हज्या लोकांच्या मुखार आनी वडिलांच्या मुखार तशेंच इस्रायलाच्या मुखार म्हजो मान राख आनी म्हज्या बाराबर परत यो, म्हणजे हांव तुज्या देवाची भक्ती करतलों. लोकांक कळचें न्हय की देवान म्हाका नाकारलेलो आसा म्हूण. ताणें आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय आसलें, खरें दूख धरूंक जाय आसलें, पूण ताणें तशें कांयच करूंक ना. सुरवातेक सावन शेवटाक पर्यंत तो दोंगी जावन आसलो. 15वा आविसर 32 आनी 33वी ओळ. आगाग खूब कुशालकायेन सामुएला कडेन आयलो, कारण ताका खबर आसली की तो व्हड संकश्टांत आसा म्हूण. आनी सामुएलान आगागाक मारलो. मोगाळ भावणानो, आमचो दोनी देव सारकी नीत करणारो देव जावन आसा. तो कोणाचें तोंड पळोवन नीत करिना. तो
बऱ्या आनी वायटाची नीत सारकीच करता. जें कितें करूंक जाय तें सारकें करता. म्हाका तर खरेपणी खुशालकाय मेळटा की तो म्हजी सारकी नीत करता देखून हांव देवाचे चड उपकार आडयतां. कारण जेन्ना म्हजें पावल वायटाचेर पडटा तेन्नाच तो म्हाका त्या सुवातेचेर शिटकायता आनी तेन्नाच म्हाका समजून येता की येदो व्हडलो धनी देव म्हज्या सांगाता आसा म्हूण. तो म्हाका आजुनूय उर्बा दिता. म्हजें जिवीत सारकें जावचें अशें ताका पडून गेल्लें आसा. म्हज्या हातांतल्यान कसलेंच वायट काम जावचें न्हय अशें ताका पडून गेल्लें आसा. अशें म्हजेंच न्हय तर आपल्या जोण एका पुताचें आनी आपल्या जोण एका धुवेचें ताका पडून गेल्लें आसा. जांकां ताणें आपल्या पुताच्या रोगतान विकतीं घेतल्यां तांचें ताका पडून गेल्लें आसा. ताका सावलाचें पडून गेल्लें आसलें. साऊल बरो जावचो ही ताची येवजण जावन आसली. पूण सावलान खूद पातक केलें आनी तो पयस गेलो. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 15 आविसूर 34 आनी 35. जेन्ना पवित्र उतरांत आमी पळयता तेन्ना देवाक खरोच पश्चाताप जाल्लो आसा अशें आमकां दिसता. हाचो अर्थ असो की जाचें काम देवान पळयलें तें काम देवाक आवडलें ना. देवाक तें बरें लागलें ना. कोणाचें काम मोगाळ भावणानो? सावलाचें काम. सावलान जें कितें केलें तें देवाचे नदरेन खूब वायट केलें. सावलान पातक केलें म्हणून देवान ताका ताच्या राज्यावेल्यान काडून उडयलो. देव आयज सुद्दां पातकाचो द्वेस करता. ताका पातकाचो वीट येता आनी पातक करणाऱ्याची नीत तो करतलोच. सावलाक लोकांनी विचून काडलो आसलो आनी ताका केन्नाच जैत मेवलें ना. तरी सामुएलान ताचे पासत दूख केलें. म्हाका दिसता सामुएलान दाविदा परस सावलाचो चड मोग केलो जायत. ताका खरेपणीच ताणें आपल्या काळजांत दवरलेलो जायत. आनी सुरवातेक सावन साऊल सामुएलाच्या सांगाता आसूंक जाय आसलो. पूण तो सामुएला पासूनय पयस गेलो आनी देवाच्या पासूनय पयस गेलो. मोगा बाबणानो, पातकाचें फारीकपण मरण जावन आसा. जर मनशान पातक केलें जाल्यार ताका मरणय आसात. आनी हेंच उदाहरण आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. जशें सावलान पातक केलें त्या प्रमाणें ताच्या जिवितांत मरण आयलें. कसलें मरण? पयलें ताजें राज काडून घेतलें. उपरांत ताका मरणूय फावो जाता आनी ताजे सुवातेर दावीद राजा जाल्लो आमकां पळोवंक मेळटा. सामुएल आतां दाविदाक अभिशेक करतना आमकां पळोवंक मेळटा. सावलाक देवान सोडून दिल्लो आसा आनी ताज्या कोर्टांत दाविदाक ताणें आतां उबो केल्लो आसा. कारण सावलाक त्रास करणारो दुस्मान म्हणजे सैतान शांत जावचो. दावीद हो बरो वाचणारो जावन आसलो आनी सावलाचें मन शांत जावचें म्हणून ताका आतां ते घेवन आयिल्ले आसले. तो त्या सुवातेचेर वाजंत्रां वाजयता आनी सावलाचो आत्मो शांत जाता. दावीद देवान विचून काडलेलो असो जावन आसलो. सैतानान विचून काडलेलो नासलो. देव तर दाविदाक म्हणटा, तूं म्हज्या मना सारको, म्हज्या काळजा सारको. असलीं उतरां आमकां आनीक खंयच पळोवंक मेळना. दाविदाचें काळीज आनी देवाचें काळीज कसलें आसूंक जाय मोगा बाबणानो? आयज देवान तुका म्हटलां तूं म्हज्या मना सारको, म्हज्या काळजा सारको? ना मोगा बाबणानो, आमकां म्हणूंक ना. कारण देव आमचें जिवीत जाणा. आमी कशे तरेन जियेतले, कितले फावटीं पडटले, कितले फावटीं पातक करतले, तरी पूण देव आमच्या थंय सोंसणीकाय घेता. तुजो आनी म्हजो तो नाश करिना. आमकां आजुनूय तो सुयेग दिता. आमी पूर्ण जावचे, ताज्या पुता सारके आमी जावचे आनी ताज्या राज्यान आमी वयचे. जाकोबाची चीट 1 आविसूर आनी 12वी वळ जर आमी वाचली तर आमकां त्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा की ताळणेत थीर रावता तो मनीस सुभागी. ताची परिक्षा जातच आपलो मोग करतल्याक देवान बासायलेलो जिविताचो मुकूट तो घेतलो. मोगा बाबणानो, आमालेकी आनी आगागाक देवान कित्याक मारूंक सांगले? आमालेकी
एसावाचो पूत जावन आसले. जेन्ना इस्रायली लोक बासायलेल्या देशांत वचूंक सोदताले तेन्ना आमालेकीनी ताजे कडेन युध्द केल्लें आसलें. देव म्हणूंक लागलो, तो आमालेकी लोकां कडेन पिणग्याच्या पिणगे पर्यंत झुजतलो आनी निमाणें तांची नीत करतलो. आमालेकी लोकांक सुमार 500 वर्सां आपणाची वाट बदलूंक ताणें सुयेग दिल्लो आसलो. केन्ना काय ते आपणाचें मन बदलता काय म्हूण ताणें वाट पळयल्ली आसली, पूण ताणें केदींच आपलें मन बदललें ना. ताणें देवाच्या पासून आपणाचें मन काडून घेतलें. आपणाच्या खुशे प्रमाणें ताणें केलें. त्याच पासत आमालेकीचो देवान नाश केल्लो आमकां पळोवंक मेळटा. जे आयज कोण देवाचे नात तांचो नाश केन्नाय जावंक शकता. देवाच्या उतरा उद्देशी आमकां हेंच पळोवंक मेळटा. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 16 आविसूर आनी पयले वळीन आमी पळोवया. तुमी सोत मानात वो ना मानात. सावलाच्या वाटेन सामुएल आसलो. सामुएलाचो ताजेर मोग आसलो आनी देवान सावलाक पयस केलो. हें पळोवन सामुएलाक वायट दिसलें. जेन्ना सामुएलान सावलाक सांगलें की देवान तुका पयस केल्लो आसा, तेन्ना सामुएलाक बरेंच दूख जाल्लें आसलें. सामुएल इशाया कडेन वचून भियेता, कारण साऊल विरोध करपाचो आसलो आनी तो ताकाय मारूंक शकतालो. मोगाळ भाव भयणींनो, खरेंच आतां हाज्या फुडल्या आविसुरांत आमकां दावीद राजा जाता हें पळोवंक मेळटा. तर वाट पळोवया फुडल्या कार्यावळीची आनी ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया. तर मोगाळ भाव भयणींनो, ही कार्यावळ सोंपोवच्या आदीं आनीक एक हांव तुमकां सुचोवणी दितां की जेन्ना तुमी म्हाका चीट बरयतात तेन्ना तुमचो पत्तो तुमी म्हाका बरयनात आनी त्या पासत तुमकां चीट धाडूंक म्हाका चड आडकोळ पडटा. तर तुमचो पत्तो तुमी सुंदर अक्षरान म्हाका बरयात. तुमी विसरूं नाका. आयजूच तुजी मागणी म्हाका कळीत.